दर्शन सोम्याचे दर्शन घेव्या असुन्नताचे आम्ही गाव्या गीता गाया आणि वंदिया बलिदानाच्या वाटेनी जाव्या जेजू ख्रिस्ता आमचो समोर उरणार debut moto oduenan sacrifice amso adaram darshan somyache darshan gebya sunaptache amigabya kita gayani bandiya belidanatya wanteri savya. क्रिस्तुती म्हज्या मोगाच्या भावानो भयणीनो भुरग्यानो तुमकां समेस्तांक देव बरो दीस मागता. ह्या सांजुदाक समर्पिल्ल्या पक्षिकरेच्या पुंतळाच्या मंगळाराच्या जावच्या नव्यानाच्या मिसाक नव्यानाक सक्रामेंताच्या आराधनाक तुमकां मोगाचो स्वागत आमी मागता. ह्या कोरोना पिडेच्या आकांताच्या समयार ह्या पुंतळाक येवंक मिसाचें बलिदान भेटोवंक नव्यानांत वांटली जावंक सक्रामेंताचें आराधन करूंक तुमकां साध्य जायना देखून तुमचे खातीर विशेश करून ही मंडावळ आमी केल्या. ह्या मिसांत नव्यानांत सक्रामेंताच्या आराधनांत नितळकाळ सामानान वांटली जावंक एकामेका खातीर विशेष करून मागोवंक तुमकां ह्या मुखांतर आपोवणें दिता. ते रितीन हे मीस नव्यान सक्रामेंताचें आराधन तुमचे खातीर तुमच्या इरेद्यां खातीर विशेष करून कोरोना पिडे वरवीं कश्टतेल्या आकांतांत खंतींत बेजारांत सांपडलेल्या तुमकां समेस्तां खातीर भेटोवचें जावन आसा. ह्या संदर्भार आपल्या जल्मा दिसा संदर्भी देवान आपणा केल्ल्या उपकारांक सांजुदा मुखांतर लाभलेल्या बऱ्यापणाक देवाक अर्गां सनबडयता. डोरीन जेसिंता डिसोजा कुलशेखर मंगळूर तशेंच तांच्या देवा खातीर विशेष करून आमी मागतना सांजुदा मारिफा लाभलेल्या बऱ्यापणाक अर्गां सनबडयता. नोयल आनी रेन्नी क्वॉर्टर्स नित्या दरवडो तशेंच करिश्मा विनोला ताजे इरेद्या खातीर मिस भेटयता. विल्मा डिगुना पेजार अर्गां सनबडयता. रॉबर्ट डिसोजा आनी गुटां पेजार तांचे इरेद्या बसत मागतना तुमा समेस्तां बसत ते रितीन परगांवांत इन भारताच्या इतर राज्यांत कस्टोनासच्या आमच्या भाव भयणी खातीर विविध गांवांनी पिडेक वळख जाल्ल्या आनी पिडेच्या आकांतांत आसच्या सर्व आमच्या भाव भयणी खातीर विशेष करून ह्या मिसाच्या बलिदाना वेळार आमी मागया. बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवी Amen. आमच्या सुम्या जेजू क्रिस्ताची कृपा देवा सोमोग आनी पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सवे आसूं. तुमचे सवय आसूं. क्रिस्तती म्हज्या मोगाच्या भावानो भयणीनो देवान मनशा कुळाक आपणा लागीं दवरचें जायते प्रयत्न ते रितीन नितीकर्ता मुखांत प्रवाद्या मुखांतर राया मुखांतर केल्लें मात्र न्ही आपल्या स्वंत एकमात्र पुता मारिफात केलें जाल्यार लोक ह्या देवाचें उतर आयकूंक ना. आपल्या कुशे प्रमाणे जिवंक लागलो तें पळोवन जेजू ह्या संवसाराच्या शहरांची बेजाराय उसारता. जेरुजालेमा विशांत कपेरनांव विशांत बेजाराची उतरां उलोवचें आयचे सुवार्तेंत आमी आयकतना कांय थोडे फावटी बेजाराची उतरां आमच्या गांवा विशांती उलोवची आमी आयकता घडना. कित्याक म्हळ्यार आमी देवाच्या कुशे प्रमाणे जिवंक सलवल्या ह्या मुखांतर देव आमचे रागार जाला जायचे. त्या पासून देवाची काकूळत मागया. देवाचो आदार मागया. देवाच्या वाटे कुशीन फाटीं परतोवया. जेजून म्हणलें आसा तुमची पातकी जिनी सांडा बरी कब सतमाना
सर्गींचे राज्य लागीं पावलां. हांव जावन आसा सत वाटनी जिवेत आनी म्हजे मारिफात गेल्या शिवाय कोणूच सर्गींचे राजाक वचूंक सगळो ना. देखून ह्या सदाच्या नितेच्या वाटेक चलोवंकू देवा स्वादार कृपा विशेष करून ह्या मिसाच्या बलिदाना वेळार मागया. ह्या मिसाच्या पवित्र बलिदानान फवते परिवांटो घेवच्या खातीर एक घडी भर आमी मौनपणी आमच्या पातकाची दूख धरया. नितळ काळ समान आनी पवित्र बलिदान पेटोवंक आमकां आमी तयार करया. काळजांत हांव दूख धर मोगसाणे मागतल्या मोगसाणे दिवच्या तुका बापान धाडला. सोम्या काकुळकर Sumya kakutka तूं पातक्यांक आपोवंक आयलाय. क्रिस्ता काकुळकर Krista kakutka आमचे खातीर विनंती करच्या तूं देवाच्या उजव्या बसलाय. सोम्या काकुळकर Sumya kakutka सर्व पदवेदार देव आमची काकुळत करून आमची पातकां बुगसून आमकां ससनाच्या जिविताक पावोवं. Amen. प्रार्थुया. एक घडी बोरदोळे दाबी आमच्या खासगी घर संगातीत ते समोर बसत विशेष करून आम्ही मागया. देवा आमच्या भोव मोगाळ बापा भगवंत धर्मदूत जोडतात देवा वरवीं तुका वळखोवंक तुवें आमकां फोव केली. ताच्या मागण्याच्या आदारान चड आनी चड मनशां तुवें धाडलेल्या जेजू क्रिस्तान भवार्थान मानून घेवन जे तुका वळखोवंक फोव कर आनी अशें आख्खे प्रथमेचे तुजे पवित्र सभा वाडत वचूं हे आमी मागता आमच्या समया तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं. तूं करो देव तुजे सवे पवित्र आत्म्याच्या एकपणान झेत आनी राजवट चलयता ससनाच्या ससना. Amen. इजाया प्रवाद्याच्या पुस्तकांतले वासा. जोतामाचो पूत आनी उजियाचो नातू आज जुदाचेर राजवट चलयतलो. तेन्ना आरामाचो राय राजून रेमालियाच्या पुता इस्रायलाच्या राया पेका बराबर जेरुजलेमाचेर आक्रमण करूंक गेलो. पूण तांचेर आक्रमण करूंक तांच्यान जालें ना. आराम एफ्रायमा सांगाता मेळ्ळा म्हणून दाविदाच्या घराण्याक खबर मेळ्ळी. तेन्ना रायाचें काळीज आनी लोकांची काळजां रानांत जडा वाऱ्यान हालतात ते भाशेन हालूंक लागलीं. तेन्ना सर्वेस्परान इजायाक म्हळें, तुज्या पुता शेयाऱ्या शुभाक घेवन वयल्या थळ्या खालवो सोमता थंय मांडवळाच्या शेताशी वेता त्या रस्त्यार आजाक मेळोंक वच आनी ताका सांग, सत्राय कर आनी शांत राव. ह्या दोन दवरतेल्या लांकडा कुडक्या पासत राजोनाच्या आरामाच्या आनी रेमालियाच्या पुता क्रोधाक लागून भियेनाका. कित्याक आरामान एफ्रायमा आनी रेमालियाच्या पुता सोवे तुजे विरोध मांडणी केल्या म्हणून जुदाच्या प्रदेशाचेर दाड घालुया, ताचो नाश करुया आनी तो आमच्या आदीन करुया आनी थंय ताबेलाच्या पुता राय कसो प्रतिश्ठीत करुया. देखून सर्वेस्पोर देव अशें म्हणटा, हें जावचें ना, हें घडचें ना. कित्याक आरामाची राजधानी दामास्क आनी दामास्काचो अधिपती राजोन आनीकी 65 वर्सांनी एफ्रायमाचो नाश जातलो आनी तें राष्ट्र आनीकी उरचें ना. एफ्रायमाची राजधानी समारिया आनी समारियाचो अधिपती रेमालियाचो पूत तुमी भवार्थांत तीर रावनात जाल्यार तुमी तीर उरचे नात. देवाचें उतर हे देवाचे व्हड उपकार. श्लोक. देव आपलें शहर सदांकाल राखता. देव आपलें शहर सदांकाल राखता. सर्वेस्पोर कितलो बरतो आमच्या देवाच्या शहरांत ताका मान फावो कितलो. ताचो पवित्र दोंगर उन्नत सोबीत आख्खे पृथ्वीचो तो आनंद. देव आपलें शहर सदांकाल राखता. सिहोन पर्वत उत्तरेचो खरो दोंगर वडत्या रायाचें शहर. हांगा ताच्या खोट्या मदें आपुणूच ताचें घट बुरूज म्हणून देवान दाखोवन दिला. श्लोक. देव आपलें शहर सदांकाल राखता. कित्याक सगळे राजा एकठांय जाले, एकामेकाक हात दिवन मुखार सरले. देखाना फुडें ते तटक्क जाले, बियान तरतरले आनी पळून धांवले. श्लोक. देव आपलें शहर सदांकाल राखता.
Alleluia, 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 Alleluia. आज तुमची काळजा दारुण करी नाका बगार सर्वेस्परासू ताळो ऐकया Alleluia, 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 Alleluia. सर्वेस्पो तुमचे सोबे असो तुमच्याही सोबे असो. भाग्यवंतो मातेवा परमाणे जेजू ख्रिस्ताची शुभ अर्था महिमा तुका सोम्या. उपरांत ताणें जायती असर्यां केल्लीं त्या शाराक वचून देवाती ती पाटी परतून नान देखून तांकां तो बेस्टावंक लागलो. हा कितली भिरांकूळ जातली तुजी स्थिती एक कोराजिना. हाय तुका ए बेत्सायदा तुमच्या मदें केल्लीं ती असर्यां तीर आनी सिदोन शारांनी केल्लीं जाल्यार तुमचो लोक खंयच्या काळा गुणी वस्तू न्हेसोन आनी आंगार गोबर घालून आपली जिणी बदलतो. देखून हांव तुमकां सांगता जडतेच्या दिसा तीर आनी सिदोनाच्या लोकांक तुमचे परस चड काकूळट लाभतली. आनी तूं कापेरनांव आकाशाक चडलाय म्हणून चडतलें म्हूण चिंताय कितें? पाताळाक तूं शेवटतलें. कित्याक तुजें थंय केल्ल्यान ती असर्यां सदोमांत केल्लें जाल्यार आजुनी तें उबें आसतें. देखून हांव तुमकां सांगता जडतेच्या दिसा सदोमाच्या गांवाक तुजे वरन चड काकूळट लाभतली. देवाचें वतर हें वाकडे तुका क्रिस्ता. क्रिस्ती म्हज्या मोगाच्या भावांनो भयणींनो आनी भुरग्यांनो देवाचें उतर माथेवाच्या वांदलांत थावन आमी आयकलें सोम्याच्या तोंडांतल्यान भायर सरलेलीं तीं उतरां बेजाराचीं उतरां खंतेचीं उतरां एका रितीच्या नासमाधानाचीं उतरां सोम्याच्या तोंडांतल्यान भायर येयलेलीं आमी आयकता. ती कित्याक नासमाधान सोम्याक? कित्याक ती बेजाराय सोम्याक? कित्याक तें दूख सोम्याक? तें दुखांत त्या बेजारांत नासमाधानांत थोडी सत्रायाचीं उतरां हाचे सुवातेंत थोड्या शहरांक तो दिता. हाय तुका खोरोजिना. कित्याक ह्या खोरोजिनांत सोम्यान जायतीं अजापां केल्लीं आसात. हे बेसायदा हाय तुका धिक्कार तुका. बेसायदाच्या थळ्या लागीं आकुडल्या आतांच्या मनशाक जिजून गूण केल्लें आनी जायतीं असर्यां थंयसर ताणें केल्लीं. आनी असलीं शहरां अनभवर्ती शहरांत असल्या सिदोन आनी तीर गांवांनी वा शहरांनी केल्लीं जाल्यार थंयचो लोक केदोळोगी माथ्यार गोबर घालून कोणी वस्तू न्हेसून आपलें जिवीत परिवर्तन करतो. पळया हांगासर आमकां उडास येता योना प्रवादेच्या त्या काळार निनेवेचो लोक असली कोठीची न्ही जीवन आसलो. योना प्रवाद्याक निनेवेक वच थंयसर देवाचें उतर परगट कर. खोट्यापणाची येतलेल्या त्या निनेवेच्या लोकांक अशें सांग 40 दीस उरले. 40 फकत 40 days उरल्यात. जर तर ह्या 40 दिसां भितर तूं तुजें परिवर्तन करनाय पातकी जिणी सांडून बरी जिणी जिवन तूं जियेनाय तूं नास जातलें म्हणून सांगलेल्या वेळार त्या निनेवेच्या लोकांक ओडतावन रायातावन गुलामा पर्यंत हर एका लोकांक मनशान मात्र न्ही हर एका जानवरां पर्यंत माथ्यार गोबर घालून गोणी वस्तू न्हेसोन उपास परगट केलो आनी दंडवणी केली. पथकाचे परिवर्तना खातीर तांणी मागणें केलें आनी ती बदलली आनी देवाची काकूळट त्या निनेवे शहराक प्राप्त जाली. आनी अशें तें निनेवे शहर
बाचाव जालें. दावीद राई बेशिबा उरियाच्या त्या बायलेच्या मोगार पडून उरियाक जिवेशी मारणं अनैतिक रितीनं अनिथानं उरियाक जिवेशी मारून ताच्या पतीन आपणाची पतीन करणं घेतिल्ल्या त्या काळार नातान प्रवाद्यानं हे पातक ताचे दाखोवन दिल्ल्या वेळार दावीद राय सगळो खडवळता, सगळो खालतो जाता, तो मोवाळता, माथ्यार गोबर घालता, गोडी वस्तू नेसता, रुदान करता, आपल्या पातकाची दूख धरता, परिवर्तन जाता आणि देवाची काकुळत या दावीद प्रवाद्याचेर देऊन था तो बाचाव जाता. म्हणजे मगाच्या भावानो भयणीनो, जर तर कोरासिनान आणि बेतसायदान असले देवाचे उथर ऐकून पातकीजीनी सांडा बरी खबर सतमाना सर्गीचे राज्य लागे पावला म्हणून संदेश ऐकून आपली जिणी परिवर्तन केली जाल्यार आज त्या बेतसायदा जावं दी, त्या कोरासिनाक जावं दी, असली परिगती येती ना. इस्रायल कोणी गेल्ली आसा जाल्यार बेतसायदा लागीं गेल्या जाल्यार थंयसर पाळ पडलेली भुमी आमकां पळोवंक मेळटा. कांयच बदलावण थंयसर जावंक ना. म्हणजे मगाच्या भावानो भयणीनो, जेजूची बेजारायची उतरां कोरासिना आनी बेतसायदाक मात्र न्ही, कापेरनावा पर्यंत सांगता, जेरुसलेमा पर्यंत उल्लेख करता. जेरुसलेमा पर्यंत कित्याक म्हळ्यार एक बवार्थाचे शहर जावन आसली, देवाची विसून काडलेली पर्जा आणि इस्रायल परदेची बवार्थाची शहरां पूण अनबवार्थाची शहरां जावन बदलली. देखून ह्या कापेरनावाची देसवाड जाली, ह्या जेरुसलेमाची देसवाड जाल्ली आमी पळयता. जमगाच्या भावानो भयणीनो, पळया देवाचे उतर ह्या इस्रायल परजेक तवळ तवळ प्राप्त जालें. देव खुद्द अब्राहम मुखांत्र, मोइशे मुखांत्र, नीतिकर्ता मुखांत्र हे उतर परगट करतालो, प्रवाद्या मुखांत्र तो परगट करतालो. देव खुद्द जेजू मारिफात मनीसान ह्या संवसार येवन हे देवाचे उतर ताणें परगट केलें. तांचे सांगाता तो जियेलो, तांचे सांगाता तो रावलो, तांचे सांगाता तो आमचे बरी एक जावन जियेलो. फातक मात्र सांडून उरल्या सगळ्या गतींत आमचे बरी तो जियेलो जाल्यार हे सुमयाक वळखूंक ते सगळे नांत. रायांक तांणी धांवडायले, नितीकत्रांक तांणी फातरायले, प्रवाद्यांक तांणी जिवेशी मारले, सोम्याक तांणी कुरसायलो. तांकां देवाचे उतर नाका जाले, देवाची ती नियमां तांकां नाका जाली, देवाची जी समजणेची उतरां तांकां नाका जाली, सर्गीची वाट तांकां नाका जाली. सगळे तांणी सांडले, देवाच्या उतराचो तिरस्कार केलो, देवाक तांणी बंगाराचे वासरू करच्या मारिफात सांडलो. देव तांकां नाका जालो, देवाचे उतर तांकां नाका जालें, देवाची नियमां तांकां नाका जाली, देवाचे मोग, देवाची काकुळत तांकां नाका जाली. आपल्याच कुशलकायेंत जिवंक लागली, नासाची वाट तांणी धरली. देखून तो म्हणटा, हाय तुमकां कोराजिना, हाय तुका बेतसायदा, आनी हाय तुका कपेरनाहूम वा जेरुसलेमा, हाय धिक्कार तुमकां. कित्याक म्हळ्यार जर तर तुमचो मोग करच्याक, तुमचे थंय दया दाखोवच्याक त्या सोदोम आनी गोमोर शहराचेर दाखयली जाल्यार ती शहरां अजुनी ती उरती आसली, अजुनी ती शहरां उबी आसती, जैतेवां जाती, ती परिवर्तन जाती, बदलावण जाती. म्हणजे मगाची एक बेजारायची उतरां जेजूची. कित्याक म्हळ्यार इस्रायल पर्जा देवान विसून काडलेली पर्जा, इस्रायल पर्जा देवाच्या मोगाची पर्जा. ह्या सगळ्या संवसाराच्या पर्जांक एक आदर्श पर्जा जावन ताणें विसली. पूण ताणें विसलेल्या पर्जेन ताका धोको दिलो, ताका विश्वासघात केलो, ताचो तिरस्कार केलो, कुरसाय ताका लगड खाड ताका म्हणालो. एका खुनीगाराक, एका स्वाराक, एका लुटकाराक, बारबासाक आपणाक सोडून दी आनी एका नितीवंत भाग्यवंत मनशाक कुर्सार मार म्हणून तांणी बोबाट मारली. तसले खोटेपण, तसले कुशडेपण, तसले अनित अन्यायी
ह्या लोकांनी आपणासो करून घेतलो आनी ह्या संदर्भार जेजूचें मौन जेजूचें काळीज कितलें तुटलें ना जायत देखून तीन घडी तांचे दोन जेजू आज बेजाराची उतरां ह्या शाराचेर तूं उसारता म्हणजे मोगाच्या भावानो भयणीनो थोडे फावटी आमकांय दूख आमकांय बेजाराय जाल्ल्या वेळार आमी थोडे फावटी सांगचें आसा आमच्याच मोगाच्या पुताक मोगाच्या धुवेक मोगाच्या बाबाक या मोगाच्या भयणीक वा मोगाच्या इश्टाक वा इश्टिणीक सांगचें आसा तुका केल्ली कुमोक आनी एकल्या केल्ली जाल्यार आज तो मणी म्हजो उडास दवरचो तुका केल्लो उपकार हांवें आनी एकल्या केल्लो जाल्यार तो मणी म्हजो उडास दवरतो तुजेर विस्वास दवरच्या बदलाक आनी एकल्याचेर विस्वास दवरलो जाल्यार तो म्हाका पातकिणसो जावन आसतो तुका हांवें समर्पीत केल्लें बरी हांवें ताका म्हजें जिवीत समर्पीत केल्लें जाल्यार तो म्हाका कितल्याकी विश्वासी आसतो कोण ना म्हणली बेजाऱ्याची उतरां आमी सांगची आसात कित्याक आमकां अविश्वासी जाल्ल्या वेळार आमकां दुखयलेल्या वेळार आमकां बेजाराय दिल्ल्या वेळार आमी उसरचीं आसात आनी असलीच परिगत सोम्याची जावन आसली म्हज्या मोगाच्या भावानो भयणीनो काही थोड्या मलगड्यांनी सांगलें उतर हांवें आयकलां तुका घाल्लें खाण त्या सुण्याक घाल्लें जाल्यार तो मणी शिमट्यालो येतो तुका घाल्लें खाण त्या सुण्याक घाल्लें जाल्यार तो मणी शिमट्यालो येतो जे मोगाच्या भावा भयणीनो थोडे फावटी आमी अविश्वासी जाता अनुपकारी जाता अनितीचे जाता या इस्रायल परचे बरी या कोराझिना बरी या बेतसायदा बरी या कपेरनावा बरी या जेरुजालेमा बरी देवाची जायती कृपा मेळ्ळी देवाचो जायतो आशिर्वाद मेळ्ळो विसून काडलेली परजाती जाली पण देवाक विश्वासी ती जावंक ना देवाक अविधेय जाली विधेय जावन जिवंक ना ह्या मुखांतर म्हज्या मोगाच्या भावानो भयणीनो देवा तावन तांकां कांटाळ्याची उतरां फावो जालीं तुमकां केल्लें तें बरेंपण त्या अनुभवाती शहराक सोदोम वा गोमोराक केल्लीं जाल्यार वा तुमकां केलें तें बरेंपण त्या अनुभवाती सिदोन शहरांनी केल्लीं जाल्यार कितली बदलावण थंयसर जाती तुमकां कितें केल्यार तुमकां दादोसकाय मेळ्ळी ना तुमकां समाधान मेळ्ळें ना तुमकां संतोष मेळ्ळें ना तुमी नाचचे खातीर हांवें गायलें तुमी नाचले नात तुमी रडच्या खातीर हांवें रुदानाची गितां गायलीं तुमी रडले नात तुमी तटस्थ उरल्यात तुमच्या घरांनी हांव आयलो तुमच्या घरांनी दिल्लें हांव केलें आनी पियेलो तुमी म्हळें हांव बेबदो हांव पोटारी कावगो म्हळें तुमच्या घरांनी हांव येवंक ना तुमच्या घरांनी हांव जेवंक ना तुमच्या घरांनी हांव पियोंक ना आनी हांव म्हजेच थकी रावलो आनी तवळ तुमी म्हणाल्यात ताका देंवसार लागला तो सामाना तो येना तो ताका देंवसार लागला आनी ताची मौत अस्कत जाल्या म्हणून तुमी म्हणाल्यात वय म्हज्या मोगाच्या भाव भयणीनो असली बेजाराची उतरां जेजूक आयकल्लीं ती ताज्या काळजांत आसलीं कितें केल्यार तुमकां समाधान ना तुमच्या खातीर बरें करूं असरें करूं तुमकां समाधान ना तुमच्या गांवांत येवन देवसार धांवडो तुमी म्हणटात दया करून आमच्या गांवांत तो पयसो असो आमचे दुकर उदकांत पडोवन मेले आनी किसड नाश जावच्याक दया करून आमच्या गांवाक येनाका थोड्या गांवांनी गेल्ल्या वेळार ताका तिरस्कार मेळ्ळो सिसांक राग येयलो म्हणलो सोमी आकाशांत उजो मागून दाडण्याक परचेक नाश करूं म्हूण मागल्यार कितें म्हणाले ते तांकां समेत बेजार जाले सिसांक समेत राग आयलो जेजूची ती दुर्गतीची स्थिती पळोवन आनी ह्या संदर्भार जेजू आज एका रितीची बेजाराय उसारता ताच्या परचे खातीर परचे विरोध कित्याक म्हळ्यार म्हज्या मोगाच्या भाव भयणीनो ह्या सोम्यान आपणाच्या की चड ह्या परचेचो मोग केल्लो सोम्या तूं म्हजो कितलो मोग करता इतलो म्हणालो तो इतलो अजून पर्यंत सोडून धरले हात ताका दडूंक जावंक नात असोच दवरनासा तो 2000 वर्सां तावन आपले हात अशे दवरनासा आनी म्हणटा इतलो मोग केलो म्हूण हात उशेल्ले ते हात आजुनी उशेलून आसात ताका दडूंक जावंक ना म्हज्या मुखार आनी फाटी आसच्या हर एका लोकांचो मोग करता म्हणटा तो हर एका लोकांचो मोग करता हांव देखून जर तर अशें म्हणलें जाल्यार एक दीस एंडेतो आनी हाच्या भितर आसलेले मात्र मोग करूं शकते
पूण ताणें आत अशेंच दवरलें म्हणजे ह्या मुखार आसलो कितलो लोक फाटी आसलेलो कितलो लोक त्या सगळ्याचो लोक कसो मोग करता म्हणलो तो इतलो मोग संपूर्ण रितीन निष्कपटी रितीन निस्वार्थपणान कांयच वायट आपलेशपण स्वार्थ नासतना निस्केल्लो तो निस्वार्थी मोगाचो दुरुपयोग आज हे पर्जेन केलो देखून तो सुरसुरता तो बेजाराय उसारता खंय म्हज्या मोगाच्या भावा भयणीनो सोम्यान आमच्या जिवितांत कितलें बरेंपण करूं ना जायत सोम्यान म्हज्या जल्मांतावन येदळ पर्यंत कितलें बरेंपण केलां पूण ह्या सोम्याक हांव कितलो विश्वासी आसा विसाचें बलिदान बडयतना सोम्याक कितल्या मोगान हांव तें बलिदान बडयतां म्हजे दिसपडते मागणी करतना खऱ्या काळजान खऱ्या मनान कितले मागणी हांव बडयतां सोमी म्हजो सर्वस्व सोमी म्हजो गवळी सोमी म्हजो राखणदार म्हजो वैज म्हणलें कितल्या मापान हांव बरवसतां सोमयाचेर कितलो विश्वास हांव दवरतां सोमी म्हज्या पकलेक आसा सोमी म्हज्या बगलेक आसा सोमी म्हज्या पक्षेक आसा म्हणलें कितलें सत मानून घेता सोमयाक आराधन करतना कितलें भक्तीपण हांव दवरतां सोमयाक सोदून हांव कितले फावटी सोम्या मुखार हांव दिमेर पडटां सोम्या मुखार कितले फावटी हांव सोम्याची ससाय करपा मागतां आमकां सोम्याची गरज ना आमकां मोबायल आसल्यार पुरो आमकां टीव्ही आसल्यार पुरो पोट भरून खाण आसल्यार पुरो आनी आराम करूंक बरें कर न्हिदोंक बेड्ड आसल्यार पुरो म्हाका सोम्याची गरज ना म्हणलें चिंता थोडे फावटी आमकां येता आमकां गम्मतां आमकां पार्ट्यो आमकां मजा तीस मेसल्यार पुरो म्हणलें चिंताप आमकां भोंवंक म्हणलें चिंताप आमकां आरामदायक जिवीत म्हणलें चिंताप सोमी नाका कश्ट नाकात कुरीस नाकात बेजाराय नाका कत नाका पिडा शिडा नाका आमकां आराम जाय म्हणलें तें चिंताप थोडे फावटी सोम्याच्या बेजारायक कारण जाता आमी कितले सोम्याक विश्वासी आसा सोम्याक कितलो सोम्याचो आमी मोग करता सोम्यान केल्ल्या बरेपणाक कितले प्रतिरूपकार आमी दिला ताका आनी आज असले दुर्गत आमचे तांतो पळोवन तो म्हणोंका जर तर बाबा तुका केल्लें तें बरेपण वो त्या मनशा केल्लें जाल्यार त्या अक्रिस्तांव भाव केल्लें जाल्यार त्या अन्य धर्माच्या केल्लें जाल्यार त्या अन्य जातीच्या केल्लें जाल्यार तो कितल्यागी परिवर्तन जावन विश्वासी आसतो तूं अविश्वासी जालाय बेविश्वासी जालाय तुजे खातीर हांवें कितें करूं ना सगळें केलां पूण जाल्यार तूं म्हाका विश्वासी रावना म्हणली बेजारायची हाय तुका धिक्कार तुका म्हणून म्हणची उतरां सुमयातान आयकूंक मेळटी कोण ना आनी मेळटात कोण ना म्हज्या मोगाच्या भाव भयणीनो देखून आमी एक कडेन आमकां विचारया तसली उतरां म्हाका तुका मेळोंक आयकूंक मेळूंक नसो आमी सोम्या विश्वासी जायचे सोम्यान आमच्या जिवितांत जायते बरेपण केलां कशें इस्रायल परचें बरेपण केल्लें कशें सदोमाक कशें कोराजिनाक बरें केल्लें बेत्सायदा बरें केल्लें कपेर्नवाक आनी जेरुजालेमाक बरें केल्लें त्याच मापान सोम्यान म्हाकाय बरें केलां आनी असो उडास काडया सोम्याक विश्वासी रावचे प्रयत्न करया सोम्याच्या वाटेर चलोवंक आमी प्रयत्न करया सोम्याच्या उतरा प्रमाणे आमी जिवीत रुता करूंक प्रयत्न करया सोम्यान दिल्ले उपादेश पाळण त्या प्रमाणे सोम्याचे खरे पाटलावदार खरे सीस म्हूण दाखोवन दिवया आनी ह्या मुखांतर सोम्याची महिमा परगट जातली सोम्याचें नांव वर्तें जातलें आनी आमी सोम्याचे खरे शीस खरे क्रिस्तांव खरे पाटलावदार जातल्या असले जिवीत जिवच्या सोमी आमकां आदार करपा दी म्हूण मागया आमेन. Tu és enllà d'ellant i graça'm sos orgull tu ja ho dar ponant Simanik santo samarpita bhaktinani boramogan Ge baka ge ulo ge baka ge स्वीकार कर पावन कर जीवन अर्पिता तुका घे बापा घे उलो घे बापा घे म्हज्या भाव भयणीनो म्हजें तुमच्या हातांतलें पवित्र बलिदान सर्पद्वेदा देवा पामान दसलें जावं म्हूण मागात तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मनाक आनी महिमेक आमच्या अख्ख्या पवित्र सभेच्या दावा सर्वेस्पोर मानून घेवं सर्वेस्पर आमच्या भोव मोगाळ बापा बागेवन धर्मदो सांजुदान आपणाक आपयलेल्या जेजूच्या मोगान बरोवन ताची सोडवण परगट करून संतोषान आपलो जीव करशिलो आनी रगत वारयलें तेच सोडवून आमच्या काळाच्या मोर्चां कळीत करूंक आमी तुका आतां बटयता ते आमच्या सोडवणेच्या बलिदाना वरवीं
आमकां उर्बाने बाळदी क्रिस्ता आमच्या सोम्या वरवीं Amen. सर्वेस्प तुमचे सोबे आसो तुमचे सोबे आसो आमची काळजां उबारुया आमी ती सर्वेस्परांतय उबारता सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिन वासुया वय अशें आमी करूंक फावो सर्वेस्परा पवित्र बापा सर्व पदवेदार आणि सासनाच्या देवा सर्व काळी आणि सर्व थंय आमी तुका दिन वासूंक फावो उकाय दोनी तिसवांनी आमच्या फायद्याचो तुझी पवित्र सभा पवित्रतायेची गुणां जावन ह्या संवसारांत सदां उरच्या आनी सर्गेची शिकवण सगळ्या मनशांक परगट करच्या तुवें ती धर्मदुतांच्या बुन्यादीर तीनारी गठ बांदून दवरल्या देखून आतां विस्वासान आनी व्हडा मोगान निरंतरी आमी तुजें कीर्तन करता आनी सर्गीच्या दरबारा सांगाती संतोषान तुजी स्तुती गायता Povit, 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 dărbarang so surface potun, sărgani so sarbola, tuja măi bavan. Un sărgit ca cei सर्वे स्पोराचे नावी येतात काचे उत्सर्गी तुका जय उत्सर्गी तुका जय सगळी आमी ती मेगल्या म्हणजे मोगाच्या भावानो भयणीनो भुरग्यानो हो पवित्र घडी आतां आमी संभ्रमतना आमचे जी सगळे जिवीत सुमयाच्या पांयां तळ समर्पिया आमचे ते सुमी बेजाराय दवरी नासतना सुमया म्हणटा तसलें जिवीत जिवोवच्याक सुमी आतां उगडी कशी उतरां आमी आयकुवच्याक आयती जावच्याक देवा स्वतार कृपा विशेश करून आमी मागया बापा करस तूं पवित्र तुमचो सगळ्या पवित्रपणाची जर तुज्या पवित्रात्म्या धाडून ही दिनी पवित्र कर म्हण आमी मागता जावं ती आमकां आमच्या सुमया जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत आपल्या सुकुशेन कस्टमरान सोसूंक वेच्या आदीं ताणें उंडो घेतलो तुका दिन वाचून तो मोडलो तो आपल्या सिसांक दिलो आनी म्हणे हो तुमी समेस्त घेयात आनी गयात ही म्हजी कूड तुमचे बसत समर्पोवची तेच परी जेवण जात आसतना काल्स घेतली तुका नव्यान दिन वाचलो ती आपल्या सिसांक दिली न्ही म्हणे तुमी समेस्त घेयात आनी अंतलें पियेत ही म्हज्या रक्ताची काल्स नवे आनी सासनीक कराराचें रगत पातकाचें बक्षणें मेळच्याक तुमचे बसत आनी समेस्त मनशां बसत तें वारवतलें हें म्हज्या उगडासाक करात बवट तसो गुट परगटुया Gesù melo, Gesù जीवन झाला Gesù नव्या येतलो Gesù melo, Gesù जीवन झाला Gesù नव्या येतलो बाबा जेजूच्या मरणासो आनी पुनर्जीवनपणासो आमी भक्तीपणी उडास करता आनी जिवीत सोडून आनी सोडूनची काल तुका समर्पिता तुजे मुखार येवंक तुजी सेवा करूंक आमकां फोव केलें देखून आमी तुका दिन वाचता आनी जेजूची कुडा रग सेवतले आमी समेस्ता पवित्रत्म्यावर एकठांय कर म्हण आमी नम्रतेन मागता सर्वेस्पराक्य प्रितमेचेर विस्तारलेली तुज्या पवित्र सभे सोडास कर फ्रांसीस आमच्या बापा साहेबा पिटर पौल आमच्या गवळी बापा आनी सगळी याजकी वर्गा बराबर तिका प्रिती मोगांत वाडय पुनर्जीवनपणाचो बरोबर सदरो मेल्यान ते आमच्या भाव भयणीची काकुळट करी तांकां तुजी स्थगत नंतरलेल्या समेस्तांक तुजें परजडीत मुखामळ पडूंक फोव करी आम्हा समेस्तांची दया कर म्हण आमी मागता ओंकार मरे देवाच्या माय सांगाती ती सपती बागे वचूचे बागे धर्मदुतां बागे वचूतात देव आनी सर्व कळी तुका मानवल्यान ते सगळे भक्तां बराबर ससाच्या सुखांत आमकां वांटोवदी तांच्या संगाता तुजी महिमा गावंक आमकां फोव कर जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं त्यास जेजो वरवीं त्यास जेजो सांगाता त्यास जेजो ताय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान
सर्व पदवेदार बापा सर्वंदनानी वैभव तुका ससनाच्या ससना Amen. सम्याक विश्वासीपणाचे जिवीत जिवंक देवा सादारांनी कृपा मागोन सम्यान जिगलेल्या मागणे सांगाता माग्या आमच्या बापा सर्गींच्या तुझे नाव पवित्र जावं तुझे राज आमकां येवं तुझी कुशी सर्गार जाता तशी संवसारांत जावं आमचो दीस पडतो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेले आमचे दाव तशें आमची पदकां बगोस आनी आमकां ताळणे पडूं दिनाका पूण वायटांतले आमकां निवार सर्वेस्परा सर्व वायटांतले विघ्नांतल्या वरांतले पिडिशडेंतले आमकां निवार दयेकुणे जिवितां समाधान संतोष आमकां दी सर्गींचे भागारी आमचे सोडून दर राजे क्रिस्त जेणे पुरुषान त्रेकतेल्यांक आमकां तुजे उदारका कुळतीन सर्व पातकांतले सुटय आनी सर्व आकांतांतले वाठाय कित्या राजवडकी पदवी आनी महिमा तुजी ससनाच्या सम्या जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या धर्म दोता म्हणी तुमकां शांती दवरता म्हजी शांती तुमकां दिता आमच्या पातकांचेर न्ही पूण तुज्या पवित्र सभेच्या बाबाताचे दिस्त घाल आनी तुजे कुशे प्रमाणे तिका शांती दिन एक पोटान सांबाळ तूं जेत आनी राजवड चलयताय ससनाच्या ससना Amen. सम्याची शांती सदां काल तुमचे सभे आसो तुमचे सोफे आसो माया मोग सुगुर्तू जावन एकामेकाक आमी शांती दिवया देवाचे शळये संसाराचे पाप करतले आमची काकूत कर देवाचे शळये संसाराचे पाप करतले आमची काकूत कर देवाचे शळये संसाराचे पाप करतले आमकां शांती दी पळया ही जावन आसा जिवंत देवाची शिडी आम्हा समेस्तांच्या मोगान बरो मनीसांनी ह्या संवसारी आयिल्ली ही शिडयेच्या जेवणाक आपयलेली आमी सर्व सहभागी सम्या तुवें म्हजे सम्या, भितर तुवें म्हजे भितर येवचें म्हाका पावना पावना. तुज्या उतरांत तुज्या कसुतरान म्हाका बरी भलायकी मेळटली मेळटली मुगल बाबडी न्हू एक घडी बरो आमी घाली हांव सुमयाक ह्या हुंड्यानी वायना रुपार घेवंक आमकां साथ दिना देखून अत्मे रितीन सुमयाक आमचो करून घेवया कोरोजिना बेसायदा कबेद नांव जेरुजालेमाच्या लोकांनी तिजो इन्कार केलो तिरस्कार केलो ताका बेसराय जाली आमी सुमयाक इन्कार करचे नाका तिरस्कार करचो नाका सुमयाक आमचो करून घेवया आमच्या संगातार राव सुमया आमच्या संगातार राव आमी तुज्या संगातार रावूं तुवें आमच्या संगातार रावूंचो बांद तो दड कर तीर कर बळ कर म्हणून मागया सुमयाक आमचो करून घेवया सर्गीच्या अज्ञाते आमच्या प्रकाश तुझो फांकर जियेच्या बोला आमच्या बोरमोशा बदका काढोक निवराय कृपेन तुझे नेटय सर्गीची Jesu boria boria Jesu swadi boria ye zandur boria swagat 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 tuga Jesu boria boria Jesu swadi boria ye zandur boria swagat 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 tuga प्रार्थूया भूमगाळ बापा आमच्या देवा घेऊन जुता देवाच्या जैतेवन मरणा बसो ज्ञान वेनाच्या दिसा हो संस्कार आम्ही संभ्रमला तातूंत घेतल्या तुझ्या पुताच्या महिमेहून कोणी रक्ता वरवीं तुझ्या पवित्र आत्म्यान आमकां बरो आनी ताचे भाशेन मारा बऱ्या तुझ्या मोगान आनी सेवेंत आमकां धीर करून दवर ह्या आमी मागता तुझ्या पुता जेजूचे नावी Amen. मगळ बाबडी न्हू आतां नव्यान आमी सुरू करता भक्तीन ह्या नव्यान वांटेली जावंक तुमकां आपोवण दिता 7 दीस जाल्यांनी ती बेगाली येत नातलेल्यांनी बसून वा उबा रावन तुमच्या कुशे प्रमाणे भक्तीन मनान ह्या नव्यान वांटेली जावंक तुमकां आपोवणी दिता
पात्रून सांजुता देवा आमचे पासोत विनाती कर पात्रून सांजुता देवा आमचे पासोत विनाती कर पात्रून सांजुता देवा आमचे पासोत विनाती कर आणि पुताचे आणि पवित्रात्म्याचे नावी आमेन. भाव भयणीनो सर्गी सोमसोमो गाळबाप आमचे मागणे ऐकता बगे वंजुतात देव सर्गार आसांत जेजूच्या महिमे जिवनपणाच्या महिमेत आसून आमचे पसोत विनादी करता. सांजुतात देव आणि संत भक्त प्रत्येक जावन मोरी आमचे सर्गीची माय आमच्या मजतीन जेजू आमच्या एकमात्र मध्यस्थ मारिफात आम्ही संगता मागया. सुमिया जेजू क्रिस्ता तू आमचो मध्यस्थ आनी देवाच्या घराणे सोड भाव तुका आमी आमचे मागणे भेटयता. तुका आनी धर्म तू जुतात देवाक आसलेल्या प्रत्येक इस्तका दिसा आमी उडास करता. बघेवन तू जुतात देवाच्या मोवाळ मोगाक आमी आमचे मागणे भेटयता. हे जेजू मनशाच्या कुटुंबांतय तुवें दाखोवच्या परमीत मोगा खातीर आमी तुका दिन वाचता. तुज्या कुर्साच्या मरणाक आमचे मागणे आमी लागशिल्ल्यान मेळयता. त्या बलिदानावरवीं देवपा निरंतर उगळाप लाभता आनी समेस मनीस देवाक मानवतात. जेजू आमच्या भावार्थ उदेशी तूं आतां करोस आमचे मदें आसाय म्हूण आमी सत मानता. तुज्या पवित्रात्म्या वरवीं आमचे थंय देवाचो निबेल्याचो करो मोग वाडय. आतां आमी बगे वचूता देवाच्या विनवणेन तुजे मारी बादुबारच्यो गरजो आनी यात्रेक तुज्या दैवी कुशे प्रमाणे तूं जारी करतलोय म्हूण आमी प्रवस्ता. हे जेजूच्या पवित्र आनी उदार काळजा सर आमची पातयेनी आमी तुजे थंय दवरता. तुका जावं महिमा मान आनी होगळाप सदां सर्वदा आमेन. सांजुता देवा लागीं मागणे ह्या संवसारी जेजूचो सैर आनी धर्म तूं जावन आसलेल्या बगे वंजुता देवा ह्या आमच्या मागण्या तूं आमचे सवे मेळ. जेजू सोडून असो मोवाळ मोग तूं जाणा जाल्लोय ताच्या सोडून स्वार्था तुवें पयस आसले लोकांक गजयली. क्रिस्ताच्या आनी मनशा कुळाच्या मोगान भरून तुवें रक्त साक्षाच्या मरणाद्वारी सर्ग आपणायलोय आनी अशी ह्या संवसारी जेजू लागीं तुका आसलेलो इस्तका दिसो बांद तुवें स्थिर केलोय. बारीक खर्च अडचणी दिसा पण निराशेच्या परिस्थितीत आसलेल्या सो तूं केरी शर्ती जावन आसाय. तुजे मजतीचेर बरोवसून ही म्हजी गरज जाणून तुज्या पुनशेता पत्येन आयलां. एकडी बोर आमी आमच्यो गरजो सांजुता मारिफात जेजूच्या पांयां तळ्यार समर्पण दिवया. जायत्या जाणांनी विशेष करून ह्या वखदां मागूंक विनंती केल्या. कॅन्सर पिडे वरवीं कश्ट दिल्या भावा भयणींनी, किडनीच्या पिडे वरवीं कश्ट दिल्या भावा भयणींनी, काळजाच्या पिडे वरवीं कश्ट दिल्या भावा भयणींनी, गॅस्ट्रिकाची पिडा, युटरसाची गर्भकोशाची पिडा, लिव्हराची पिडा, तशेंच अल्सराची पिडा, गांठी दुखी, डायबेटीक, कोलेस्ट्रॉल, BP असलेल्या पिडेनी कश्ट दिल्या भावा भयणींनी मागूंक विनंती केल्या. मानसीक ओत्तड असलेल्यांनी, प्रतिरितीन डिप्रेशनाक वळख जाल्ल्यांनी, कंदी दुखीन भरलेल्यांनी, विविध कश्ट आकंता वळख जाल्ल्यांनी मागूंक विनंती केल्या. प्रतिरितीन विन्नी रोड्रिगेस ब्रेन ट्युमर जावन कस्तून आसा तिच्या बऱ्या भलायके पासो ती विशेष करून मागूंक विनंती केल्या. कोरोना पिडा आमच्या बोवारी बरान विस्तारता. कर्नाटकांत अचे बिरांकुळ, कर्ग, उपसालां, बेंगलोरांत, मंगळुरांत, उडपींत आनी आमच्या परिसरांत भियाचे एका रितीचें वातावरण आसा. आमच्या भारतांत दिसान दीस केजी सोडून आसात. अख्ख्या संवसारांत अजुनूय ह्या मारेकार पिडेतान सुटका सोडून लाभोंक ना. सगळो लोक कंदिश्ट जाला, कंगल जाला आनी त्या त्या गांवांत जसो थंयच बाकी उरला. गल्फांत, कुवेटांत, कतारांत, दुबयंत आनी इतर गांवांनी जायतो लोक कस्तून आसा. सावदींत आनी इतर जाग्यांनी. आमच्याच भारतांत मुंबयंत, दिल्लींत, गुजरातांत, तमिळनाडांत, आंध्रांत, केरळांत, कर्नाटकांत आनी इतर जायत्या गांवांनी हो लोक कस्तून आसा. आखंताचे परिस्थितींत संपडून आसा. ह्या पासत देवाची काकूळत मागया, बुजवण मागया. आमकां ह्या पिडेंतले चिडेंतल्या वरांतले राखून व्हरून मागया. असले पिडेक आमी बली जायनाशे, असले पिडेक आमचे थंय येनाशे. तुमी आमकां राखून दी, सांबाळून दी म्हूण मागया. आमच्या भुरग्यां बाळां खातीर, युवसां खातीर मागया. जायत्यो परिक्षा कॅन्सल जाल्यात. डिग्रीची पयली दुसरी डिग्री, पयली दुसरी डिप्लोमा, पयली दुसरी तिसरी इंजिनियरिंगाच्यो सगळ्यो परिक्षो कॅन्सल जाल्यात. फायनल एग्जामो मात्र बाकी उरल्यात.
तशेंच इतर जायत्यो परीक्षा फाटीं पडल्यात कसले संदिग्ध परिस्थितींत भुरगीं आसात भुरग्यांचेर युवा जणांचेर देवाचो आशिर्वाद मागया जायतीं जाणां एणे तेणे सांपडलेलीं आसात आर्थीक संकश्टां वळख जाल्लीं आसात कश्टां नश्टां बली जाल्लीं आसात तांचे बसोती आमी मागया ह्या कोरोना पिडे वरवीं विरोध झुजच्या ह्या कोरोना पिडे विरोध झुजच्या ह्या कोरोना पिडे सांपडलेल्या लोकांची सेवा करच्या सर्व दाक्तेरांक सुमयेच्या पांयां तळ्या समर्पिया नर्सांक सुमयेच्या पांयां तळ्या समर्पिया ॲम्ब्युलन्साच्या ड्रायव्हरांक पुलिसांक आनी विविध हेल्परांक स्वयंसेवकांक आशा कार्यकर्त्यांक आनी सरकाराक सरकारी अधिकाऱ्यांक सुमयेच्या पांयां तळ्या समर्पिया आपल्या जिवाची रिस्क ती घेतात आपल्या जिवाची पर्वा नासतना ह्या कश्टाच्या लोकांची सेवा करतात सुरेस्पर देव तांकां आदार कृपा सगत बळ दिवं दी म्हूण मागया सुमयेचो तो प्रेरक आत्मो तांचे ते देवान येवं दी तांकां सगळ्या पिडे शिडेंतले मुक्त करून दी राखून सांबाळून दी म्हणून आमी मागया आनी आमी आमची गरजो एकडी मावणपणी सुमया मुखार आमी समर्पिया म्हज्या मतीर काळो घडून म्हजो पवार्थ दडलो पेसाडच्या म्हज्या आत्म्याच्या वैरीक तूं तुज्या पस्तली पदवेन पयस धांवडाय येवर त्या संता म्हज्या काळजाची गुंडा येता तूं गोलो मारता आशा संडलेल्या परिस्थितीचे कितें तेणें तुका देवान दिला म्हज्या जिणेचे कांडे गुंड्या म्हज्या काळजाची कोडसां हांव तुका भेटयता तुज्या मोवाळ वाईफ बसीन वाद देखीत तूं म्हाका मोगान आद आसून सुदासन वर व्हडा पतीने तुजे कडेन मागलो उपकार तूं म्हाका जोड दी अशें आमच्या सुमयेचें तुजें महिमे वदन हांव तुज्या मजतीन अदीक अदीक परगडलेलें जावं आमेन मगळ भाव भयणीनो सांजुदा मरी फालाबलेल्या बरेपणा सगळो आसकाडया ताका आमी अर्गां दिवया जायते बरेपण सांजुदा मकांतर ह्या पुंतळार जालां ह्या पुंतळांतल्यान आमकां फोव जालां जायते इरादे ते सवा आमी हांगासर भेटयलेलीं आसात ती सगळीं आमकां मेळलेलीं आसात त्या पसोत आमच्या हातू बारया आनी देवाक आमी अर्गां दिवया अर्गां तुका सुमया जेजू ओगळाप तुका सुमया जेजू स्तुती तुका सुमया जेजू आराधन तुका सुमया जेजू वंदन तुका सुमया जेजू हालेलुया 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 निरंतर हालेलुया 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 अर्गां जेजू ओगळाप जेजू तुजी जेजू आराधन जेजू मगळ सुमया सासुदा बरी पात्या पुंतळार केले सगळे बरेपणाक तुका आमी अर्गां दिता आमची विनवणी आमचे तेसो आयकून आमकां बरें केल्ल्या खातीर आमची मागणी आयकल्ल्या खातीर तुका मेहरबानी दिता सुमया तुका सा महिमा तुका सा स्तुती तुका सा आराधन ओगळाप हालेलुया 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 मगळ भाव भयणीनो आमच्या आपणेस्त भावना बसवा देवा लागीं विश्वासान आमी मागुया सर्वेस्पर आमकां वायटांतले अनवरांतले निवार आयक आमचे प्रार्थन येसू सर्वेस्पर पिडेस्तान आमच्या भाव भयणीचे कश्टाळू करी आयक आमचे प्रार्थन येसू सर्वेस्पर पिडेस्तांची सेवा करच्याक समर्पित जाल्ल्या दाक्तेरा नर्सां सेवा काम पाव आयक आमचे प्रार्थन येसू सर्वेस्परा सकट पिडेस्तान ताळणी आनी पातकांतले निवार आयक आमचे प्रार्थन येसू सर्वेस्परा तुझ्या मर्यादेन हात दवरच्या पिडेस्तान जिविताची भरती भलायकी आनी कुडी आत्म्याची घटाय दी आयक आमचे प्रार्थन येसू सर्गेच्या बापायचे दिसा आमी आयकली आमच्या भाव भयणीची सर ते सवा आमी जारी करन सांजुदाच्या भक्तिकाच्या जिणयेत आनी आशिल्लो संतोष आनी समाधान फोव करी आयक आमचे प्रार्थन येसू सर्गेच्या बापा आमचे लागीं प्रत्येक मागणी विसरलेली ते सवा आमी तुका समर्पण दिता तुजी खुशी वयतर ती सर ते सवा तुज्यारी कर म्हण आमी मागता आयक आमचे प्रार्थन येसू मोगाळ बाबा गांवांत तशें परगांवांत हो ते काम नासतना कस्तुंच्या सर्व तुज्या भुरग्याची काकुळट कर तांकां बरें काम फोव कर तांचें जिवीत नंदन कर म्हण आमी मागता आयक आमचे प्रार्थन येसू दयाळ बापा हो ती जिणी संगाती वा संगाती मेळ्यान आसतना कस्तुंच्या सर्व आमच्या भाव भयणीचेर तुजी दयाळ दिश्ट घाल कोरोना पिडे वरवीं लग्नां जिवीत जोडूंक तयार आसच्या आनी येदोळ मुसर साध्य जावना तसं जाल्यार सर जोड्यांचेर तुजी भरपूर आशिर्वादां घाल तांचे कार्य बऱ्या तरान जावंक आनी जिणे संगातीन मेळनातल्यांक बरी जिणे संगाती वा संगातीन मेळोवन तांचे कुटुंबा जिवीत जिवोवचे देणे तांकां फोव कर म्हण आमी मागता आयक आमचे प्रार्थन येसू सर्वेस्परा भुरग्याचे देणे आशें जाल्यार सर काजरी जोड्याची बिरमात पाव तांच्या काजरी जिविताच्या मोगाचे फळ भुरग्याचे देणे तांकां फोव करन तांच्या कुटुंबात संतोष सडय म्हण आमी मागता आयक आमचे प्रार्थन येसू कोरोना पिडे वरवीं कश्ट जाल्या आख्या संवसाराची काकुळट कर आम्हा समेस्ता राखून वर प्रतिरितीन आमच्या कर्नाटका आमच्या भारतांत ही पिडा बरेका रितीन विस्तारत्या सगळ्या संवसारा विस्तारत्या ह्या संदर्भात सगळ्या मनशाची काकुळट कर तांचे दया दाखय आम्हा समेस्ता पिडे शिडेंतले राखून सांबाळ म्हण आमी मागता आयक आमचे प्रार्थन येसू बरी पिडेस्ताचे भलायके तुजी भुरगीं तुजी मजत मागता आमची मागणी आयक नामा राणी एका कुळतीचे माय नामान आमच्या जिवा अमृत आनी भरोसा तुका आमी उलो मारता आमी बंदे जिवीची बाळका या दुखाच्या गुणांत आसता आस्कार उस्कार सोडून आमी तुका रुदान करता तर तुमचे शके ते तुजे काकू दिवळाचेर परते आनी हे बंदे शब्द तुजे कसे सुबी पॉल जेजू आमकां दके ये दे ये मगडी तुला बी ओंकार मरिये मगळ बाबडी नो पिडेस्त आमच्या बाबडी सोडा आसकड्या आमच्या कुटुंबांत आमच्या घरांत आमच्या सेसमार आमच्या
परिसरांत आसल्या सरपिडेस्त भाव भयणीचो प्रतिनिधी कोरोना पिडेवरी कश्ट जाल्ल्या भाव भयणी सुडास काडया तांच्या बऱ्या भलायकी बसोत विशेष करून मागया त्रिंदादीक नमान करून सांगाता म्हणया महिमा तुका सर पदवेदारा देवा बापा कित्याक तुवें तुज्या एकल्याच पुता जेजू क्रिस्ताक आमकां सुटका सोडून दिवच्या धाडलोय महिमा तुका जेजू क्रिस्ता बापाच्या एकल्याच पुता कित्याक तूं आमचे अस्कत मनशा सेम घेवचे तितलो लानवीक जालोय आनी सर्व आमची पिडा शिडा गुण करूंक तुवें खुशी वेली महिमा तुका देवा पवित्रात्म्या आमच्या बुजवण धरा कित्याक तूं आमचे सर पिडा शिडा तुज्या बळादी पदवेन गुण करताय प्रार्थुया बोदयाळ बापा आत्म्याच्या संकस्तांनी आणि मतीच्या व कुडीच्या पिडेनी कस्तोंच्या तुझ्या साकरांनी साकरणीचे दाळ दिस्त घाल फेरसल्यान ताका जीव दिम शिवा बरीत कर अशें पातकर नितळ जावं पिडे शिडेंतली गुण जावं विगिस्तांनी भलायकी जण फोव कर क्रिस्ता आमच्या सोम्या वरवीं सोम्याचे नावी आमचो आदार ताने रचला सर्ग आणि संसार सर्वेस्प तुमचे सोबे आसो तुमचे सोबे आसो प्रार्थुया ओ दयाळ सोम्या बाबताच्या बुजवणदारा तुझी मीत मेन नातलेली दयाळ आम्ही मागता भिडे शिडेन कोस्तो ज्या तुझ्या भुरग्यांक दुःखांचे राखण घडवे सदां समाधानार सांबाळून दीत एकामेका सुख समजणी मारावेत पयस करून एकामेका काळजांत बगसून जीवन तांकां तूं आदार दी आपल्या कस्तावरवी सुदारून तुझे देन तांकां आपूण बरी जाल्या म्हूण बगून दी तूं दयाळ सुमी सदां सांच्या सांगाता राव तांची आदली भलायकी तांकां फाटी मेळोवन दी आनी ती तुज्या पवित्र सभे सदां तुका अर्गां दिवन दीत जोची येता राजवड चलयताय ससनाच्या ससना सर्वेस्प तुमचे सवे आसो तुमचे सोबे आसो सर्व पदवेदार देव बाप तुमकां आशीर्वाद दी आपल्या मुखामळाचो प्रकाश तुमचेर वांगो तो तुमकां माहीत पासणी काकूळ दिन वागो दुलोबाय तो तुमचेर आपली नदर घालून आपली शांती तो तुमकां दिव आमेन देवाचो एकलोच पूज जेजू ख्रिस्त बाबाच्या उजव्या वैभवान बसला आणि आपल्या बसवण्या प्रमाणे संसारापर्यंत आमच्या संगात आसा तो तुमचे सवय रावून तुमचे संरक्षण करो तुमच्या मुखल्यान तो राव तुमकां वाट करू तुमच्या फाटल्यान तो रावन तुमची राखण करू देवा पवित्रात्म्या जेजूच्या दिसा उजवाडान भरले तो तुमचे देशाचे सर वायट भस्म उडो आणि तुमची आपल्या जिणी आपल्या प्रकाशान परजळीत करू आणि सर्व पदवेदार देव बाप आणि पूत आणि पवित्र आत्मा तुमचेर आपलो आशीर्वाद घालू आमेन वचून या जीवन क्रिस्ताच्या शांतीन आनी मोगान तुमकां धाडटा देवाचे मंगळ बाबडीनो आतां आमी प्रतिरितीन सक्रामेंताचें आराधन सुरू करता भक्तीन ह्या सक्रामेंताच्या आराधनांत मोठ्ठें आराधन आसतलें भक्तीन वांटेली जावन तुमकां आपण दिता तुमची सगळ्यो राटावळी पयस दवरा 7 दीस जालीं निबी घाला 7 दीस जायनातली उबा रावन वा बसून ह्या सक्रामेंताच्या आराधना वांटेली जावचें गुपी मोजा देव तुका नमस्कार उद्या रूपार तुनी आसायाल तारान काळीज मोजे सगळे तुका काळजाता कित्याक नियाळ तुका सगळें सपता काळीज मोजें सगळेंच तुका काळजाता कित्याक नियाळ तुका सगळें सलमता देखून आपोंसाकून parconcus nozo Ilka sutran tuja Bavartir mozo Demprut sancta tesa
सत्मानता हे सताचे भूता सतस मन मानता देवपूत संता सोम्या देवपूत संता हे सगळे भक्ती सन्मानता भक्ती सत्मानता हे सताचे उद्धार मानून घेता सोम्या हे सताचे Kursali ponasle Ekuste Dev तुझे एकच देव कोण सोम्या Hangali poita अंगसर या युक्तरिस्तात पोयताय Tuje mon shap त्यांचं मन शापण सोम्या Dol ham तुझे देव doli कोण मन शापण sata Patyev nusat इदुनी सता अपात्यता मुसता अवती बरवस्ता Duke sora Makulens makta सर्गीच्या राजा तुझे सगळं रामच्या बापावर कर्म मागता सोम्या Dol ham doli sata इदुनी सता मारून घेता तुझा रसा देव तुझा रसा देव घेता तुझ्या ते देव साई भाषा पुरुषा साई भाषा इदुनी सता अपात्यता ते सोलान मागलेले सर्गीच्या राजा तुझे सगळं रामच्या बापावर भवकर तेव्हा एक कुटाल तुझं उडास का ते संदर्भात हवी देश मागता सोम्या Praise the Lord. Praise the Lord. Praise the Lord. Praise the Lord. Hallelujah. Hallelujah. देवाचे उतर कीर्तनांत म्हणता सर्वेस्पराची स्तुती कर ताका तू नावा ताच्या नावाची स्तुती कर ताच्या कृत्यांची स्तुती कर सर्पद्वेदार देव तो गुपीत म्हजो देव या उंड्या रुपार हजर आसा ताका करो नमस्कार फावो मान फावो महिमा फावो देखून ह्या सोम्याची आराधन करची गरज जेन्ना आमी सोम्याचें आराधन करता सोम्याची स्तुती करता तेन्ना आमच्या विरोध रावतलो कोणूच ना एका निजा देवाक आमी मान करता एका निजा देवाक आमी आराधन करता तेन्ना कसलीच खोटी सगत वायट सगत आमचेर जैतून सगना कित्याक ती सगत जाणा हांव त्यात एका निजा देवा सोपूत भक्त हाचेर म्हजो विश्वास देखून सोमी आमच्या बगलेक आसतना कांयच म्हाका उणें ना सोमी म्हजो गोळी कांयच म्हाका उणें ना म्हणटा आमी सोमी म्हजो गोळी कांयच म्हाका उणें ना सोमी संगी आसतना कसलीच भिरांत ना म्हाका ना देखून म्हज्या मोगाच्या बाबडी न्हू सोमी म्हजे संगी आसतना ताची स्तुती गावया ताका आराधन करया ताका उगळसया आनी म्हणया मान आनी महिमा मान आनी महिमा
तुका सोम्या मानाने महिमा सोम्या हर एक तिमी आराधन सर्गी संसारी सर्पता तुझे चरणी माननी महिमा आराधन तुका सोम्या वेळा काळापूर्वी देवा सोमे असलो देव पूर्ण तुझे लिपून मुनशा पुढे राहिलो पताक एक मात सांडून आमचे गतीन जियेलो उद्या रूपी मनशाक तुवें सांगात तुजो भोगच्याक सदा दिलो माननी महिमा आराधन तुका सोम्या We adore you, Lord. We praise you. We thank you. सर्गी संसारी सर्वथा तुझे चरणी माननी महिमा मानाने महिमा सोम्या आराधन तुका सोम्या निमाण्याच्या जेवणा निमाण्याच्या जेवणा मोगा मना मेंदिलो मग संस्कार दिलोय सेवेन जिचोरून पायशी सांचे दुले उनो वाइन मास रगत कर तुझे कुडीन बदललो मुझा उडासा करत म्हणून सोम्या तुवें शिसंगा दिलो माननी महिमा आराधन तुका सोम्या हर एक सर्गी संसारी सर्पता तुझे चरणी माननी महिमा आराधन तुका सोम्या आराधन तुका सोम्या Praise you, Jesus. Praise you, Jesus. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Love you, Jesus. Love you, Jesus. Adore you, Jesus. Adore you, Jesus. Arkan, Jesus. Arkan, Jesus. Hoglap, Jesus. Jesus. Stuti, Jesus. Man, Jesus. Mahima, Jesus. Hoglap, Jesus. Hallelujah. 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 Praise the Lord. Praise the Lord. पगड बावडीनो पळया आईची सुवार्ता आमी आयकल्ली हाय तुका कोरोजिना हाय तुका बेसायदा हाय तुका कपेरनाऊम जेरुसलेमा तुमचे ते केल्ली बरी कृत्या सोदोम आनी गोमोर शहराचेर केल्ली जाल्यार तुजे इथे केल्ली ती कृत्या जर तर सोदोम आनी गोमोर शहराचेर सिदोन शहराचेर केल्ली जाल्यार खंयच्या काळार की लोक आपले जिवीत बदलतो निनिवेच्या त्या लोकां परी आज तिनस उतर जेजू म्हाका म्हणत तुका म्हणत जाल्यार तुजे इथें केल्लें बरेंपण जर तर हेरांतय केल्लें जाल्यार तुका दिल्ल्यो त्यो सवलत्यो तुका दिल्लें तें बरेंपण
त्या अक्रिस्ती बाबाक वा त्या अक्रिस्ती परकी वय मनशाक दिल्लें जाल्यार खेदळगी तो म्हाका विश्वासी असतो. मोगाच्या भावपडीनो जेजुराची बेजाराची उतरां आयकूंक आमी फावो न्ही. देखून जेजू म्हणटा तुमची पातकी जिणी बदला बरी खबर सतमाना पातकी जिवी सांडा. आणि ह्या उल्या पळो दिल्लो जाकेव जेजूच्या घरा येता, जेजू ताच्या घरा येता, जाकेवाच्या घरा येता. जेजूच्या उतरां प्रेरीत जाल्लो जाकेव कितें म्हणटा, सोम्या जे कोणाक हांवें नुकसान केलां धावंड्यांनी हांव फाटीं दिता. सगळें जिवीत रडटा तो, पातकी जिविता पाठ करता, एक नवें जिवीत जिवंक फुडें सरता. आनी तवळ जेजून म्हणली उतरां आयच्या दिसा ह्या घराक बादशाह आयल्या. देखून म्हज्या मोगाच्या भावा भयणीनो, आमच्या पातकाची दुखदर्या आमच्या गर्वा वरवीं, आमच्या अहंकारा वरवीं, आमच्या मोसरा वरवीं, आमच्या जिद्द वरवीं, आमच्या खोटेपणा वरवीं केल्ली पातकां जायतीं आसा. जायते फावटी आमी बाराबासाक स्विकार केला, जेजू कान म्हणयला, जेजू नाही तुका धिक्कार तुका म्हणलें आसा. सुमे लागीं मोगसाणें मागे, सुम्या म्हाका बोगोस म्हजी काकुळट कर. हॅव मर्सी ऑन मी लॉर्ड. ನನ್ನ ಯೇಸುವೆ ನನ್ನನ್ನು ಕ್ಷಮಿಸು ಯೇಸುವೆ. म्हाका बोगशी सोम्या बोगशी म्हज्या पातकाची काकूळट कर. म्हाका बोगोस बोगोस जेजो बोगोस. हॅव मर्सी ऑन मी लॉर्ड म्हूण मागया. आनी हे बोगसणाचें गीत गायतना आमचे हात आमच्या हृदयाचेर दवरया, आमच्या पातकाची दूर दवरया. बोगसणें Bogos maka Sumya Jezu बोगस म्हाका सोम्या जेजू बोगस काकूळट म्हजी कर. Askat zala Patkache pide हांव अस्कत जाला पातकाच्या त्या वजनान Usporla हांव अस्कत जाला, हांव घुस्पडला सोम्या. Bokshina zala तूं बोगशी नाही जाल्यार म्हाका सोम्या तुज्या मोतीर समाधान ना. Monan shantina तूं बोगशी नाही जाल्यार तुज्या जिवीत संतोष ना. Bokshita Mokarta म्हाका बोगस सोम्या Tujas nawa हांव हेरांकी बोगशीता, हांव हेरांक बोगता तुज्या नांवान सोम्या म्हाका बोगशी. हॅव मर्सी ऑन मी लॉर्ड. Bokshita हॅव मर्सी ऑन मी. Bokshita बोगशी सोम्या Shita तुजी Sabya काकूळट कर. आख्या परसाची काकूळट कर, आख्या भुरग्या बाबाची काकूळट कर, आख्या युवकाची काकूळट कर, आख्या लोकांची काकूळट कर. तुका तिरस्कार कर, तुका वैस कर, आपल्या स्वखुशीक येतल्या त्या लोकांची काकूळट कर सोम्या. हॅव मर्सी ऑन लॉर्ड. बोगस सोम्या Jesu tujas nawa बक्षीस सगळ्या मनशाक कुणाची काकूळट कर. आज आपल्या स्वार्थावरवीं, आपल्या मसरावरवीं, रागावरवीं जायतो लोक सोम्या तुका सांडून वयस गेला, तुका ताणी तिरस्कार केला. कोरोजिना बरी, बेतसायदा बरी, कपेरनावा बरी, जेरुसलेमा बरी, तो लोक अनउपकारी जाला सोम्या. असल्याची सगळ्याची काकूळट करे. बक्षीस आमचे दया दाखय. या मारेकर संकटांतल्या आमकां निवार, आमकां सुटका दी, आमकां सोडवण दी लावय. तुझ्या पवित्र रक्तान आमकां तूं नितळ कर. हिमाप्रास आमकां दवय कर सोम्या. पातकाची सगळी खातां दूर वचोन दिते आनी आमकां सुटका सोडवण लांबो दी म्हूण मागता सोम्या. हॅव मर्सी ऑन मी लॉर्ड. हॅव मर्सी ऑन मी म्हूण मागता. पातकाची दूख धरा, तुमच्या हृदयात पडया, रुदान करा. त्या सीमा फरी देवाच्या घरात त्या व्रतवारी स्त्रियेन जेजूचे पाय आपल्या दुखाने भिजयलेले बरी, आपल्या केसांनी ते पुसलेले बरी. तुम्ही जेजूचे पाय दुखाने बसया. आपल्या भुरग्यां खातीर, भावयणी खातीर मागा, रडा. ताची दूख धरण बोगसणे मागा सोम्या. तुवें म्हणलें जेरुसलेमाच्या वाटेर आसतना तुम्ही जेरुसलेमाच्या स्त्रियांक म्हणलें तुम्ही म्हजे बसो रड नाकात, मग रडा तुमचे बसून तर तुमच्या भुरग्यां कोणाक बसून. आज आमी संवसारा बसो रडटा सोम्या. संवसाराच्या अधिकाऱ्या बसो रडता, सरकारा बसो रडता, स्वार्थी मनशा बसो रडता, कडेपणा बसो रडता, आमच्या भुरग्यां म्हणा बसोन युवा जाणां बसो रडता सोम्या. आम्हा समेस्ताची काकूळट कर. दया दाखय. या मारेकार संकटांत ते सुटका सोडवण लाभय म्हूण मागता सोम्या. भाव भयणीनो, आता आमचे समर्पण करी आम्ही आवडता
समर्पण करूया. सुमी आमच्या संगत आसा, लगेच म्हज्या राव सुमिया, तुजे विणे म्हाका जिवंक साथ दिना, जिवंक साथ दिना. या आधुनिक परिगतींत कोरोना पिढा भिरंकुडी विस्तारता जायतो लोक या पिढे बली जाता, हजार आणि हजार अख्ख्या संसारा लाखांनी लोक मेला या पिढेवर मी कुटुंबा देदोस्पर जाल्यान कुटुंबाचो सादो घरात आणून पिढेवर मी बाहेर गेल्लो तो पाटी घरा येवंक ना, ताची नीची कूड पळोवचे भाग फावो जावं ना कुटुंबाच्या सन्यांक. एका भावार्थी रीती प्रमाणे रिवाजी प्रमाणे मातये पावचे बागी फावो जावंक ना. काही थोड्यांक जेसीबीन पोंड काडून, काही थोड्यांक कैक गुड्यार आणि कैक पुरलेले आसा. एक अनाथ निर्गातीक मरण कशें मेल्ली गणित आनी हाळतना सोम्या काळजात एका रितीची बिरान, एका रितीचो आकांत, एका रितीची दूख बघता सोम्या, भू दूख बघता. असले मारेकार पिढे वरवीं असले कष्ट नष्ट या संसाराक पयले पोटी आयल्या तेन्ना तुझे काकूळ आमी मागता सोम्या, आमच्या संगात राव सोम्या. या मारेकार संकटांतल्या आमकां निवार असले खर्ग कोणाकी दुस्मना पर्याय येना जावंक छाग तूं आशिर्वादीत कर सोम्या म्हूण मागया मागया. रे बघ अशा भाव भयण आमी मागूंक जाय सोम्याची काकूळत. आमकां कळीत ना त्या पिढेक वळोवंक सावनो मरण पावल्या त्या कुटुंबा कडेन विचारा. फादर एका म्हयन्या पयले आस्पत्रेक आपूण व्हेल्ले एम्ब्युलन्सार, आस्पत्रेंत गेल्ले मनशाक पळोवचे बाग मागपा फावो जावंक ना. काही थोडे दिसांनी मोबायलार कांय तरी इल्लेशे मॅसेज येताली, ताच्या उपरांत मोबायली बंद. ताच्या उपरांत आस्पत्रेन एका म्हयन्या उपरांत फोन येता, तुजो व्यक्ती तुजो कुटुंबाचो संदो मरण पावला म्हणून घरा एक डेथ सर्टिफिकेट मात्र येता. त्या मनशाचें मोडें पळोवंक, त्या मनशाचें तोंड पळोवंक, त्या मनशाक एका भावार्थाच्या त्या रिती रिवाजी प्रमाणे मातयेक पावंक सयत फावो ना. असली दुर्गत, असले कश्ट संकश्ट चिंता नियाळतना काळजांत एका रितीचे भिरांत आकांत आनी बेजाराई दूख बघता म्हज्या मोगाच्या भावांनो भयणीनो. असली परिस्थिती कोणाक येवची नाका. मागया सोम्या लागे आमी सोम्याची काकूळ कृपा मागया आनी सोम्या आमकां ह्या मारेकार संकश्टांतले निवार म्हूण मागया. मोजा राव सोमिया, तुझे विणे जीव साध्य ना. लगीच मोजा राव सोमिया, तुझे विणे जीव साध्य ना. हालेलुया हालेलुया Hallelujah, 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 hallelujah. काळोखाच्या अंकारात उजवाड जाऊन ये, पिढेच्या समयार पयस जाऊन ये. काळोखाच्या अंकरांत उजवाड जाऊन ये, पिढेच्या समयार पयस जाऊन ये. लगेच मोझ्या राव सोमिया, तुझे विणे जीव साध्य ना. लगेच मोझ्या राव सोमिया, तुझे विणे जीव साध्य ना. हालेलुया हालेलुया हालेलुया. सगळी हात मारून सोम्याची स्तुती करूया, सोम्याक आमकां समर्पण देऊया. हालेलुया सोम्या आमकां दादी कृपा दी सकल दी बोल दी माग. हालेलुया हालेलुया. दुःखाच्या समयार इष्ट जाऊन ये, बेजारायच्या समयार सैरो जाऊन ये. दुःखाच्या समयार इष्ट जाऊन
बेसारायच्या समायार सैरो सावनी लगीच मोच्या राव सोमिया तुझे वेणेची साथिना लगीच मोच्या राव सोमिया तुझे वेणेची साथिना Hallelujah. सोम्या जेसू या सगळ्या पत्त्याचे तुझे दया दिसते का तुझी गुण तुझी देवी सगळं दान शिरा शिराने वळे तुझे पवित्र क्षण तुम्ही तर सोम्या तुझे विश्वासावर मागतात ते तुझे विश्वासावर भरवसावर मागतात नका साडी नका सोम्या नका आधार दे राखण सांभाळ बेसावरी जय Hallelujah. निराशेच्या समायार आवय सावने सलवणेच्या समायार बापय सावने निराशेच्या समायार आवय सावने सलवणेच्या समायार बापय सावने लगीच माझ्या राव सोमिया तुझे वेणेची साथिना लगीच माझ्या राव सोमिया तुझे वेणेची साथिना Hallelujah. हालेलुया हालेलुया Hallelujah. सोम्या लगी विनंती करा सोम्या तुमचे गुण तुमची मुलगी म्हणा तुमचे युवा तुमचे पिढ्यास भाऊ बहिणी सगळ्या समर्पिया सोम्या या सगळ्या पिढ्यास भाऊ बहिणीचे काम कर कोरोना पिढ्या तावना पिढ्या मुक्त कर जुळला सर्व आदे मागिया आकांताच्या समयार पर्वसो सावनई कवचणेच्या समयार धैर सावनई आकांताच्या समयार पर्वस सावनई कवचणेच्या समयार धैर सावनई लगीच माझ्या राव सोमिया तुझे वेणेची साथिना लगीच माझ्या राव सोमिया तुझे वेणेची साथिना हालेलुया दुनिया तुम्हारी आमचे सोमी आमच्यामध्ये असा अल्पदोरांता सोम्या या पत्त्याचे तुझी दया दिसते का तुझी गुण तुझी देवी सगळं त्यांच्या शिराशी वळे तुझ्या पवित्र क्षण दिले दळकर तुझ्या नावात का गुण कर सोम्या तुझ्या नावात का बचाव कर तुझ्या नावात मारे का कोणी सकत पिढा शिरा कोरोना मारे कर पिढा या सैनिकांना जाऊच्या तुझ्या पवित्र पवित्र आशीर्वाद कर सोम्या तुझ्या वाट सकत कोणी सकत देवसाची काढणी त्यांच्या सैनिकांना जाऊच्या आशीर्वादित कर जेजू जेजू आपण त्यांचा गुण कर टच टच ही आपण गुण कर जेजू हरा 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 शनका बाला बाला शनका करून लईला लई हरा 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 तुझ्या नावात का गुण कर तुझ्या नावात का परिवार गेली मारे कर संकट निवार सोम्या आकांत निवार मारे कर कोरोना पिढ्यातले परिवार नकोल संभाळ जेजू आशीर्वादी जेजू हालेलुया हालेलुया हरा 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 हालेलुया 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 Praise the Lord. Praise the Lord. Hallelujah. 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 Ergan Jesu. Jesu. Uglab Jesu. Jesu. Studi Jesu. Jesu. Aradan Jesu. Aradan Jesu. Ugal बापडी आमच्या हात आमच्या तकलेच्या दवरया पवित्रत्म्याची मजत मागया तोच पवित्रत्म या करण्याच्या कष्टांच्या आणि भिरांतीच्या परिस्थितींत आमकां फुडें व्हरून दी आमच्या मुखल्यान रावून आमकां तो वाट व्हरून दी आमच्या फाटल्यान रावून आमचें संरक्षण करून दी आमच्या बगले रावून आमकां संगात दिवन जी आनी आमचे वयर रावून निरंतर आशिर्वाद दिवन दी म्हण पवित्रत्म्याची मजत आमी मागया सगळीं आमचे हात तकले दवरून पवित्रत्म्याची कृपा मागया पवित्रत्म्या हे देवन
पवित्र देवो आत्म्या ये देवो बर आमची काळजा आमची काळजा. तुझ्या सातेणी तुझी आमकां दिवून हे साथ देवून आमकां पवित्र कर तू आमचे तुझे जीवन जमीन पवित्र कर स्वामी पवित्र आत्म्या ये देवो बर आमची काळजा तुझ्या आमची काळजा मोगान. तुझ्या मोगान बर. सातेणी तुझी आमकां दिवून पवित्र कर तू बळाने देतो तुझी आमचे जमीन बळ पवित्र का तून समसो आधार ये पवित्र आत्म्या संसादा तून समसो आधार ये पवित्र आत्म्या तून समसो फुडार ये पवित्र आत्म्या तून सर्गीचे दार ये पवित्र आत्म्या पवित्र आत्म्या ये देवो बर आमची काळजा तुझ्या मोगान. सातेणी तुझी आमकां दिवून पवित्र कर तू आमचे जीवन. हालेलुया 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 हालेलुया. प्रेज द लॉर्ड Praise the Lord. हालेलुया Hallelujah. अर्गान अर्गान जेसू जेसू. उगडाप अर्गान जेसू जेसू. स्तुती स्तुती जेसू जेसू. आराधना आराधना जेसू जेसू. मग बापने सगळे मध्ये मी गेल्या सक्रामेंताचो आशीर्वाद घेऊन आम्ही तयार जावया गावया गीत हे देवडा सक्रामेंता Jedia fora sacramentan sastangaman koruyam purvilятя papatla novioritiataryam solvor vecha ascat vishvya Bavartace Moldivia Zașe bapa Tașe sputa Ulasani stutizam Podui mai ma Sasna Je castalia arsitam Tu cadoga cea spirita Samasami navartam Amen. प्रार्थूया हे देवा या विचित्र संग्रामात घाल तुझ्या कष्टां सोगडास तुवें आमकां सोडलाय तुझ्या सोडवणे सबळ सदांच समचे ते आमी बगी सारको तुझ्या कुडीच्या आनी रक्ताच्या पवित्र निस्तेरा मान करून देन आमकां फोव कर अशें आमी सदांच तुका विश्वासी रावून तुजो मोग करूं तुज्या उतरा प्रमाणे तुज्या नांवाक सरी जाल्ले जिवेंत जिवंक आमकां करपा दी अशें तुका तुजे तावन बरी प्रशंसेची उतरां आयकून सदांच सर्गीच्या राजान तुजे सवेत जिवोवचे भाग फाव कर जो जियेता राजवड चलयताय ससनाच्या ससना Amen.
भयणीनो तुमकां समेस्तांक हांव अभिनंदन पठयतां. भोवभक्तीपणांत ह्या मंगळाराच्या दिसा हांगासर जावच्या मिसांत नोवेनांत आनी सक्रामेंताच्या आराधनांत वांटेली जावन एकामेका खातीर मागलेल्या पासून तुमकां हांव अभिनंदन पठयतां. देव बरें करूं म्हणटा. सांजू उरतात देव तुमच्या पासून निरंतर विनंती करूं दी. स्वामी जेजू क्रिस्त तुमकां आपल्या आशिर्वादाने बेसावाने भरून दी म्हणून आमचें मागणें तुमच्या खातीर जावन आसा. ह्या संदर्भार हांव देव बरें करूं म्हणटा बाबुरावलाक बोवापुरब्याचें गयान करून आमकां मागोवंक कुमा केल्ल्या खातीर हे मिसाची सगळी मंडवळ केल्ल्या भाऊ जॉयसन आसूं उपकार बावडटा. हे मिस नव्यान आराधन सगळे तुमच्या घरांनी माध्यमुखांत पळोवचें सगळी मंडवळ केल्ल्या दिव्यवाणी लायव्ह यूट्यूब चॅनलाक तसो प्रबंधक मनेस्त विनोद गंगोळ्ळी तशेंच अविनाश गंगोळ्ळी आनी सरकट म्हाज्या सन्यांक आमी देव बरें करूं म्हणटा. तांकां आभार मानता. देवाची भरपूर आशिर्वादां तांचेर आमी मागता. सांगतास परत तुमकां समेस्तांक देव बरें करूं म्हणटा. तुमची ते सवां तुमची इरादे आसा तर आमकां धाडून दियात. तुमचे खातीर विशेश करून आमी मागतल्या. प्रते रितीन ह्या आकंताच्या काळार आमी तुमचे खातीर मागता. तुमी आमचे खातीर मागा म्हूण विनंती करता. परत येवच्या मंगळारा आमी मेळचे. तुमकां समेस्तांक देव बरें करूं. आतां सगळीं आमी नमस्कार करून सोम्याक आमी सक्रामेंताक आमी तबेर्नकलांत दवरतना भक्तीन वंदोवचें. सोम्या तुजो संदेश घेवन कालतेपणी आमी सदां मुखार तुजे सोम्या सदां पातयेव जिविताचे वाटेन फुडें सरता तुजी कृत्यां नियाळू असून कीर्ती गायता गीता संगीतान वियोल विज्ञान सर्वेस परा तुका वाकडटा मुगाळ पुत्रा सोवे आव्हानोई आशिर्वादी आमकां. भगीन क्रिस्ताचे गुरुवेन येरो आमकां आमचे देवा आमच्या दुस्मानांतले बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवी आमेन. दिव्यवाणी